गमाय माझी भक्तांची सावली गमाय माझी स्वामी राज माऊली गमाय माझी स्वामी राज माऊली गमाय स्वामी राज माऊली गमाय वारकरी विभाग असतात ते हांगा पावल्ले आसात. सकाळी बाळ्ळी शांतादुर्गा देवळा कडच्यान सुरवात करून आयज ते सोमनाथ देवळा कडेन पयलीं रावले हाडल्या आनी तेजे उपरांत आयज दत्त महाराज देवळा कडेन ज्ञानेश्वर मठा कडेन आयज दत्त महाराज देवळा कडेन आसात. आमचे देवस्थानाचे अध्यक्ष दत्तदास बिशी आसा आनी बाकी समस्त आमचे वारकरी बंधू आनी भगिनी तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता की दर वर्सा प्रमाणे जे आमचे वारकरी बंधू भगिनी जे आसात ते पांय चलप म्हणटा अशें 10-15 दीस आनी साकून ते पंढरपूर वयतात. आषाढी एकादशीच्या पयलीं म्हळ्यार 2 दीस पयलीं ते पावतात आनी खंयच हें करीत आसतना पांयांनी म्हणटा अशें चलत मदीं मदीं ज्या जाग्यार खंय तरी त्या लोकांक ते तेंचे वेवस्था करतात. म्हणून 15 दीस सगळो काम धंदो कुशीन दवरून ह्या 15 दिसांनी ते आनी 2-3 दीस म्हणजे 20 दीस जाता सगळे एका परत एक हांगा उद्योगपती आसात, गव्हर्मेंट सर्वंट आसतले, बाकीचे पदाधिकारी असतात. सगळे काम धंदो कुशीन दवरून म्हणजे अशें देवा खातीर पांयान चलत ते वयतात. दर वर्साक एकच वर्सा अशी न्ही की दर वर्साक ते वचपाचें हें करतात. तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक देवान तेंची मनोकामना पूर्ण करची आनी त्याच बरोबर तांकां सुखरूप अशें जे बरें वेवस्थीत ते वचून पावचे, तशेंच परत देवाचें दर्शन घेवन परत वेवस्थीत ते सुखरूप परत घरा कडेन पावचे अशें देवा कडेन मागतात, दत्त महाराजा कडेन मागतात.